ताचो बर्थडे ताका विश करपाक आमकां संदी मेळ्ळी। हांव सोळाचे मना पासून ताच्या दिसा वाडदिवसाच्यो शुभेच्छा दिता सर आनी येणाऱ्या कारकिर्दीक तांकां शुभेच्छा व्यक्त करता। सर मराठी वृत्तपत्रान हें हाडला की हेडलायन हाडला उपमुख्यमंत्री सिसोदिया तेणी कितें म्हणटा की भंडारी समाजाचो भंडारी समाजाचो मुख्यमंत्री हाचेर तुमची प्रतिक्रिया कितें? प्रत्येक जाण आपापलें मत व्यक्त करता तें ताजें मत आसा। तांचे पार्टीचे काही डिसिजन आहा ते ताणें हें केलां। प्रत्येक पार्टी आपापल्या तुमचें ठरयतले। हितून तुमकां कितें दिसता गोंय तुमी गोंयाचे एक प्रतिनिधी केला तुमकां कितें दिसता एक भंडारी समाजाचे नेते म्हणून हे कितपत योग्य आसा? हे पळय हो अशें वास्ट आसा त्यामुळे कितें हे सगळ्यो गोश्टी पळयले नंतर पार्टी निश्चितपणे प्रत्येक जाण आपण पार्टी फुडें व्हरपाक अशे तरेच्यो सगळ्यो गोश्टी करतात उलयतात स्टेटमेंट करतात। तातूंत हे जे आजचे जे वातावरण आसा ते तातूंत कितें हें आसता अशें आमी कितें तथ्य आसा अशें तातूंत आमी वचूंक जायना। पूण इलेक्शन काळा आयले की ह्यो सगळ्यो गोश्टी सुरू जातात अशें आनी कोण कितलें करतलो ना करतलो ही बाकीची बाजू आसा। उलोवपाक किंवा घोशणा करपाक कितें जालें पूण भंडारी समाज तुमी भंडारी समाजाच्या हेका नेत्याक फॉर ना अशें म्हणपाचें फॉर ना अशें न्हय। पयलीं ताणी ताका आमदार पयलीं निवडून हाडून दिली अजून ताजो एकूय आमदार ना तो मुख्यमंत्र्याची भोवणी करता। ताजें मत जें आसा तें मत हांव चुकीचें म्हणना प्रत्येकाचें आपापल्या पार्टीचें मत आहा ताणें व्यक्त करता सगळ्यांक तो अधिकार आसा। पूण भंडारी समाजान ह्या पॉलिटिक्सान अशें पडोवंक फावना अशें तुमकां दिसना? समाज हो अलिप्त आसपाक जाय लक्षांत येयलें। समाज म्हणून आतां आमी सगळें जें कितें राजकारण जें आसा एक समाज राजकारण करूंक शकना आनी त्यामुळे हें जो आसा म्हणून हांवें म्हटलं की हें मत ताजें मत आसा आमकां सगळ्यांक बरोबर वचपाक जाय आनी आमचे पार्टी योग्य निर्णय घेतला। ना अजिबात ना अजिबात रिलीजन कास्ट हो आमी जशें देवळांत वता आसतना आपली चप्पल भायर काडून मागीर कितले कृष्णीचे आसा ते भायर दवरूंक जाय। रिलीजन कास्ट क्रीड हे भायर दवरूंक जाय। आमकां सगळ्यांक आमी नागरीक म्हणून आमकां सगळ्या ह्या गोश्टी पळोवंक जायो आनी समाजाचे एकूण सगळ्या राज्याचें हित कित्याक आसा तर आमी सगळे एकत्र आयले सर्वमान्य आसा। अशोक नायकाच्या वक्तव्याचेर तुमची प्रतिक्रिया कितें आसा? काल कितें घडलें हाचें उत्तर आतांच ताणें सांगलां की समाजान ह्या सगळ्या राजकारणाक समाज म्हणून राजकारण करूं वैयक्तीक आपूण कितलें राजकारण करता समाज म्हणून राजकारण करूं। थँक्यू तुमी सर आयज वाडदिवस आसतना आमी एक ल्हानसो कार्यक्रम दवरला पूण तो बरो मोठो बाबतीन चल्लेलो आसा। हांव सगळ्यांक जितले लोक हांगा आयिल्ले वीश करपा खातीर हांव ताका सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा। प्रोग्राम आमचो सद्याक 2 जायत आयल्या 2.5 जायत आयल्या आतां मेरेन खूब सक्सेसफूल जाल्लो आसा। हो कार्यक्रम 5 मेरेन चालू उरतलो। तशेंच आमी एक मेक माय केक कॉम्पिटिशन दवरला आमकां 50 वयर पार्टिसिपंट्स गावला। सो जे आमी कार्यक्रम दवरल्या प्रत्येक कार्यक्रम आमचो आयज वाडदिवसाच्या निमतान आमी जे थारायल्लें तें भरपूर सक्सेसफूल जाल्लेलें आसा। टर्नआवट आसा तो भरपूर जाला रिस्पॉन्स गावला तो फंटेस्टीक आसा। जितलो आमी एक्सपेक्ट केला तेजे चड आमकां रिस्पॉन्स गावला। सो इन टर्म्स ऑफ द रीच ऑफ द प्रोग्राम्स आय एम वेरी हॅपी वेरी सॅटिस्फाईड हाव थिंग्स आर गोइंग। We will conclude with a football tournament final part of the CM Trophy तो आमचो निमणो कार्यक्रम आसतलो धुलेर स्टेडियमान लास्ट आमचो फायनल कार्यक्रम। आमी मेडिकल कॅम्प जो दवरलेलो GMCंतले जितले ते कॅम्प्स करता रायट फ्रॉम डेंटल कॅम्प आमी ते भायर दवरला हांगा आमचे गायनोकॉलॉजिस्ट सुद्दां आयला। सो प्रत्येक यू कॅन डू आय चॅकअप यू कॅन डू वेरियस प्रोग्राम्स that are part of GMC's हेल्थ कॅम्प जे GMC प्रत्येक आमचे DHS डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्वीस प्रत्येक मतदारसंघान वयता आनी ही फेसिलिटी जी ती लोकांक मदीं पावयतात। कितें आसता
सगल्या कडेन ती फेसिलिटी आसना बांबोळे वचपाक नाल्यार आनी खंय पयसून वयचें पडटा तांकां प्लॅन करचें पडटा तशेंच अपॉयंटमेंट काडचें पडटा पूण हांगा आमी मेडिकल फेसिलिटीज आसा ते लोकां मदीं हाडला ही फेसिलिटी आमचें सरकार बरे तरेन काम करता फाटले 1 वर्स आमी पळयता की प्रत्येक फेसिलिटी जी आसा सरकाराची फेसिलिटी आसा GMCची फेसिलिटी आसा ते लोकां मदीं पावन आमी हाडलेले आसा आनी आयज आमी ह्यो वाडदिवसाचो निमित्त घेतलो आनी ह्यो कार्यक्रम आमी म्हापशान पयले फावटी बरे मोठे तरेन आमी आयज करून दाखयले आसा सो इट इज आय वूड स्टील रिक्वेस्ट बाकीचे लोक जे आसा जे कोण तुमचे चॅकअप करूंक सोदतात प्लीज हांगा येवचो हांगासर फेसिलिटी दिला तो फायदो घेवचो आनी ट्राय टू गेट चॅक सर ह्या दिसांनी तुमच्या जे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे पॉलिटिकल इंटरफिरन्स भरपूर जाल्ले आसा तेज्या बद्दल कितें म्हणपाचें ताका जोडून एक प्रश्न जो कावन्सिलर आसा तुमचो वांगडी आसा सिगीर कांदोळकर तो तुमचे आरोप करता की म्हापशान तिणें कांय विकास करूंक ना म्हणून आपूण काँग्रेस तर्फे पार्टीचेर उबो रावतलो हेचेर तुमची कितें प्रतिक्रिया पळय सगल्यांक आपूण ताका गडेक इच्छा आसा की आमदार जावपाचें त्या फाटल्या फावटी सुद्दां ताका इच्छा आसली आमदार जावपाची ताका परत दिसता की ताका चान्स आसा म्हणून म्हाजो प्रश्न इतलोच आसा की हो मनीस जो आसा फाटले 20 ते 25 वर्सां पॉलिटिक्सान आसा तेणें आपूण कितें केलां ते 25 वर्सां तें दाखोवचें तेणें तो आतांच्या विकासाचें उलयता हांव म्हाजे विकास कितें तें हांव सांगतलो 2.5 वर्सां भितर जे हांवें करून दाखयतलो आजुनूय कांय टर्म सोंपोंक ना आनी जायतीं कामां आसा जायतीं कामां जातलीं हांव इतलो कॉन्फिडंट आसा की लोकां कडेन 2.5 वर्सां भितर जी कामां हांवें करून दाखयली म्हाका दिसता म्हाका ती एक मोठी अचिवमेंट कोवीड आसना कारण सायक्लोन आसना कारणाक म्युनिसिपल इलेक्शन आसना कारण सगळे धरून सुद्दां हांवें म्हाका दिसता आमच्या सरकाराच्या आदारान आमच्या ऑनरेबल आमच्या चीफ मिनिस्टराच्या आदारान आमी 2 वर्सां भितर जायतीं कामां पूश केल्या तार ब्रिज म्हणटा तो एक इम्पॉर्टंट सारको लिंक रोड आसा तो 2 दीस पयलींच टेंडर जाला आमी हे फुडल्या 10 दिसां भितर तो फावंडेशन स्टोन घालतलो आनी ते 8 म्हयने भितर तो पूल आमी रेडी करून घालतलो दीस इज माय प्रॉमीस टू द पीपल ऑफ म्हापसा म्हाका जर एक 5 वर्साचो टर्म गावलो आनी खूब कितें कितें करपाक चान्स मेळपाचो गिवन द सर्कमस्टान्सीस गिवन द सिट्युएशन आसून सुद्दां इतलें हांव करपाक पावलो डिफिकल्टी आसून सुद्दां म्हाका दिसता ती एक मोठी अचिवमेंट आसा 2.5 वर्सान जर हांव हें करूंक शकता जाल्यार 5 वर्सांक हांव खंय पावतलो तुमचेर जे आरोप जाता तेजेर तुमकां कितें म्हणपाक जाता डायरेक्ट क्वेश्चन आरोप ते सगल्यांक दिसता न्हू की आपल्याक आनीक बरें करूंक शकतात एवरी पॉलिटिकल पार्टी फिल्स एवरी अदर कॅन्डिडेट वो अदर एस्पायरींग कॅन्डिडेट फिल्स की आपूण आनीक बरें करूंक शकता जो मनीस आरोप करता हो मनीस थंय ऑलरेडी सिस्टमान आसलो हो मनीस जायते फावटी काम केलां हाजे पयलीं he has shown what he can do, what he is capable of doing. He has worked very close with my father. He was completely with the support of my father. Now my father is not there. Now तो मायकलाच्या सपोर्टार तो फक्त लोकांच्या सपोर्टाचेर एक स्वताचो कॅन्डिडेट म्हणून आपलो ओन स्ट्रेंथ आसून I am working on my own. I take my own decisions. I am not taking any decisions based on any other direction. आमी लोकांच्या फायद्या खातीर लोकांच्या इंट्रस्टान आमी काम करता म्हाज्या लोकांक जे जाय ते हांव लोकांक दिता म्हाजी जबाबदारी मायकल लोबोचो म्हापसा हेचेर कितें म्हणपाक जाता मायकल लोबोक गडेक बाकीचे दुसरे कितें इंट्रस्ट आसतले कित्याक तो इतले मतदारसंघान इंट्रस्ट घेता लोकांनी विचार करूंक जाय कितले मतदारसंघान कितें चल्लां वाय 2 कॉन्स्टिट्युएन्सीज 3 कॉन्स्टिट्युएन्सीज 4 कॉन्स्टिट्युएन्सीज तुमच्याच पक्षांचो आसून तुमच्या जे BJPचे आसून तुमचे जेन्ना म्हणटा तो कांयच डेवलप करूंक ना हेजे आनी प्रत्येक फावटी म्हणटा कांयच करूंक ना म्हणपाक कांयच करूंक ना आमचे खूब जाण सांगतात अशें ते जें जालां जें केलां तें आमकां खबर आसा आनी म्हापशेकारांक खबर आसा ते म्हापशेकार आसा ते बरे स्मार्ट आसा तांकां खबर आसा कितें जाता आनी कशें जाता हे आयल्या फावटी इलेक्शनाक खूब आवाज जायत आसता निमाणें कितें आसता जेन्ना वोटींग जाता जेन्ना आमची कामां जातली म्हजो रिपोर्ट कार्ड भायर सरतलो हांव सांगता परत सांगता
अशे फुडले 2 म्हयन्यान आनीक खूब कितें कितें जातलें कडेक आनीक 2 जाण पॉलिटिशियन आनीक 2 तीग कॅन्डिडेट घालूंक ते दिसतलें तांकां की आमकांय एक म्हापशान एक वोट जाय नाल्यार एंट्री करून भितर सरूंक पण ते म्हापशाचे लोक थारायतले कितें आनी कोण भायरसून येवन मनीस सांगचो म्हापशेकारांक सांगूंक शकना कितें करपाचें म्हापशेकार बरे हुशार आसा म्हापशेकार आपले म्हापशा खातीर कितें करूंक जाय कशें करूंक जाय ते दिसतूच डिसिजन घेतले आनी वोटींग कोणाक घालूंक जाय आनी कोणाक निवडून हाडपाचो आमदार ते बरे डिसिजन घेतले मायकल लोबोचो बरो तुमकां पडटलो असो दिसता की मायकल लोबोन फाटल्या फावटी सुद्दां खूब इंटरफियरन्स केले सुधिरान फाटल्या इंटरव्यून सांगलां की फाटल्या फावटी हेल्प केला आमकां खबर आहा ते रिजल्ट कशे केले हे फावटी सुद्दां आमकां आमचे कामा बद्दल लोक आसतले आमी आमचे बापून 20 वर्सां काम केलें म्हापशान लोकां खातीर काम केलें लोकां मदीं काम केलें लोकांक घेवन काम केलां आमकां डिफिकल्टी आयली की आमकां कोवीड लागले आमकां लोकां मदीं क्रावडान वचोन मिक्सअप करपाक आमकां आमची जबाबदारी आसा एज अ MLA बाकीचे लोक भोंवतात ना भोंवतात आमी इंटरेक्शन करता वेगवेगळ्या लोकां कडेन सो आमचे हांगान आतां सुद्दां म्हाका आय वॉज डायग्नोज पॉझिटीव डेंगी एक 8 दीस हांव घरान न्हिदोन काडलें सो अशे डिफिकल्टीज आसता अशें ना की हांव ना हांव प्रत्येक दिसा 8 ते 12 वरां काम करता 8 ते 12 वरां काम करता आनी ते वर्कींग तेजे वयर PR तेजे वयर लोकांक मेळोन तेजे वयर लोकां वांगडा इंटरेक्शन सो कितें आसा काम जो मनीस करता ते रिजल्ट तशें येतले आमकां ऑलमोस्ट आता नाही मीटिंग म्हणजे ऐसा कारण तुम्ही